भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोदच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आमच्या पापा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आमच्या पापा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आमच्या पापा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 हे सकाळच्या वेळा भोव आपुरबायची बसवणी म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. ह्या शुक्राच्या दिसा एक आपुरबायची बसवणी देव आमकां दिवन आसा. हो सगळो म्हयनो तुमचो आशिर्वादाचो जावं दी. हो सगळो म्हयनो तुमचो बेसांवाचो जावं दी. हो सगळो म्हयनो कुरपेन भरलो जावं दी. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा कितली भावणी ती उपास करून मागोवन आसात आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी. आनी जे कितें उपास मागण्यान ते मागतात ते तुमकां फावूच जावं दी. म्हणून ह्या सकाळच्या वेळार आज म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर जोशुआ 1:5 तूं जिवंत आसा सर कोणच तुज्या विरुद्ध रावूंक शकचो ना. तूं जिवंत आसा सर कोणच तुज्या विरुद्ध रावूंक शकचो ना. कोणच तूं जिवंत आसा सर. कित्याक परतून म्हणटा की जशे हांव मोयचे सवे आसलो तशे हांव तुज्याय सवे आसतलो. जशे हांव मोयचे सवे आसलो अब्राहमा सांगात आसलो सेम देव हांव तुज्या सवे आसतलो म्हण जोशुआक देव म्हणटा. आज ह्या शुक्राच्या वेळा सेम देवाचे तर म्हाका तुका म्हणटा की सेम देव हांव तुमच्या सवे आसा. सेम देव सेम देव. इस्रायल परचेक काडपाक उदक दिल्लो देव. इस्रायल परच्या मान्ना दिल्लो देव. इस्रायल परचेक प्रत्येक तर मास दिल्लो देव. सेम देव ह्या म्हयन्यात हांव तुमच्या सांगात आसता. कितल्या बाय अपुरबायचे उतार म्हज्या मोगाचेर देवान उलयला ते देव करता. आमी विश्वास रावया. ह्या म्हयन्यान जेजूच्या बोपयत्र काळजा लागीं विश्वासान रावया. आमी जेजूच्या बोपयत्र काळजा कर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारके. हांव भिरांतेन सांपडना जावच्या दुबावान सांपडना जावच्या अस्कतकायेन म्हजे काळीज वळख जायना जावच्या. जेजूच्या बोपयत्र काळजा कर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारके. जेजूचे काळीज बापाच्या मोगांत एक जावन आसले. जेजूचे काळीज हर एक कलारी उदार आनी काकोतीचे माये मोगाचे जावन आसले. जेजूचे काळीज कणवाळ्याचे जावन आसले. जेजूचे काळीज दयाळ्याचे जावन आसले. जेजूचे काळीज पिडेस्तांच्या कश्टाच्या वळवळ्यान आसल्या त्या पिडेस्ताली वचून ताका गूण करचे तसले आसले. जेजूचे काळीज 5,000 लोकां जेवणांतल्या वेळार त्या सुवातेर अचापकरचे काळीज तांची भूक थांबोवचे काळीज सुरसुरे भोगचे काळीज जेजूचे जावन आसले. आमच्या लागीं आसा की हेरांचे सुरसुरे आसा की आमकां ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमी मागूंक जाय. जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज मुचे तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज मुचे तुज्या काळजा सारके. ह्या शुक्राचे विशेष रितीन मागया. जेजूच्या काळजा सवे
जाऊ दी आमचे काळीज या गायनाद्वारे जेजूक आम्ही अर्घा देऊन या गायनाद्वारे म्हणूया मुझ्या देवा सर्गीच्या धन्या अर्घा तुका महिमा तुका जाऊं भगलाप तुका जाऊं आता आणि सर्वदा महिमा तुका जाऊं भगलाप तुका जाऊं आता आणि सर्वदा सर्वांदर मोजो तारो सर्वांसो बावडो कसो वो तुझी काकळून बावडाचे तुझ्या पाटय दैवी कदा म्हज्या सोम्या मुझ्या देवा सर्गीच्या धनिया अर्घा तुका महिमा तुका जाव होगळाप तुका जाव आता आणि सर्वदा अर्घात महिमा तुका जाव होगळाप तुका जाव आता आणि सर्वदा महिमा तुका जाऊं सगळे म्हणे आम्ही महिमा तुका या सकाळच्या तुका महिमा जाऊं सुम्या तुका स्तुती जाऊं तुका वाकणी जाऊं तुका पदवी जाऊं जेजू तू वर्तो आणि वर्तो जाऊन असं महिमा तुका सुम्या तुका एकलागस महिमा तुका पदवी तुका स्तुती जेजू तुझ आमचो आसरो तुझ राय सुराय धनिया सो धनी जाऊन असाय आयचो दीस बुधवाराचो दीस आमचो चलोन व्हरतलो आमकां राखून व्हरतलो आमकां सांबाळून व्हरतलो तूं आमचो देव जावन आसाय जेजू प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें दयाकन मोठवे अनाउन्समेंट ह्या टेस्टिमनीच्या पयलेच हांव तुमच्या मुखार दवरतां. दयाकन पळया पेटिशन नंबर जावन आसा पेटिशन नंबर 8169827765 हांगा घाला पळया 8169827765 हो पेटिशनाचो नंबर. दयाकर कितली पेटिशन आसा तांतो तुमी घाला कितली पेटिशन आसा तांतो तुमी घाला. परतून 9702957091 हो कॉलिंग नंबर जावन आसा आनी तूं पेटिशनाक घालनाकात आनी तूं म्हयन्याक एक फावटी रिट्रीट चलता ताची तुमी बुकींग नांवां हांतू घाला आनी तुमकां आमी दुसरो नंबर बुकींग खातीर दितले. तशेंच म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमचे सर्वीस टिमाचे फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस आसा तातूंत बुकींग करूंक जाय जाल्यार हांतू तुमी ह्या फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस आसा सर्वीस टिमाचे फर्स्ट फ्रायडे फूल डे एडोरेशन आनी आसतलें. तुमकां कोणाक येवंक जाय ह्या नंबराचेर तुमी बुकींग करा. ह्या नंबराचेर तुमी वॉट्सअप करा आमकां येवंक जाय म्हणून बुकींग करी येता. त्या खातीर हांतू पेटिशन घालनाकात. दया करून हांतू पेटिशन घालनाकात तुमी. तशें कॉलिंग नंबर आनीक आसा 7204062984 कॉलिंग नंबर जावन आसा. परतून आतां टेस्टिमनी नंबर पळय 8431241506 यूथ नंबर 7259851307 हे इतले नंबर हांगा घालात. परतून पळया ही सगळी ह्या नंबरा प्रकारच तुमी फॉलो करून वचा. कित्याक म्हळ्यार उरले हर एका नंबरार ती कॉल करतात हर एका नंबरार पेटिशन घालतात. दया करून आमच्यान तितलें करूंक जायना. हे सकाळच्या वेळेक एक समजून घेया आनी म्हाका तशें करिनासतना सगळें बऱ्या रित्या मांडावळ्या प्रमाणे आमी करया. म्हज्या मोगाचें न्हू आयचेच देवाक अर्घ दिता आसतना परतून हे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया ताची वर्ती सकत आमी जण एकली अनुभव करया. प्रेज लॉर्ड हालेलुया. म्हजें नांव जॉयस हांव मस्कटान देवान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर ताका साक्ष दिवंक आशयता. आनी म्हजी साक्ष जावन आसा म्हज्या भावाची जेसनाची. ताका कोवीड जॉबाक वचूंक ताका मेडिकल करूंक जाय आसलें आनी ताका एक मेडिकल सेंटर मेळिल्लें आनी तें मेडिकल सेंटर आमी मस्त वरीड आसल्या. कित्याक म्हळ्यार त्या मेडिकल सेंटराच्या विशयांत आमकां मस्त पाड इम्प्रेशन आसलें. कित्याक मस्त जाणांनी सांगतालीं ती जाय जाय म्हण फेल करतात तशें अशें म्हण सांगून जाल्यार आमी देवा वयर भरवंसो दवरून तो त्या सेंटराक गेल्ल्या टायमार ताणें मेडिकल जावन तो फाटी येताना विचारलें फाल्यां म्हाका रिपोर्ट मेळटा म्हणून सांगून. तेन्ना ताणें सांगलें ना तुका फाल्यां रिपोर्ट मेळना कित्याक तुवें परतून फाल्यां मेडिकलाक येवचें पडटलें म्हणून. आमी मस्त वरीड जाल्या कित्याक एका दिसान जावचें आसलें मेडिकल ताणें 2 दिसांनी कित्याक हें केलें म्हूण सांगून. आमी मस्त वरीड आसतना आमी
डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें आनी ताच्या खातीर मागोवंक सांगलें आनी म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 94:14, 46:7, 86:10 आमी हे कंटिन्युअसली फॅमिली मेंबर्स रिपीट करनासल्या आनी तो दुसरे दीस तो मेडिकलाक वचून ताजे बऱ्यान मेडिकल जावन तिसरे दीस ताणें रिपोर्टाक फोन करतना तांणी खंयचेंच अडखळ नासतना तो मेडिकलान पास जाला म्हूण ताणें सांगलें. इतलें व्हडलें अजब केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दिवंक आशयतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या मेंबरांक हांव देव बरें करूंक सांगतां. हांव मंगळूरतान विने उलयतां. देवान आमकां केल्या उपकारा खातीर हें साक्ष दिता. आमच्या घराचें काम फाटल्या 4-5 वर्सां जावन अर्देरस रावलें. आमी सदांच देवाची बेसांवा खातीर मागूनच आसल्या. पूण डिवायन मर्सीचे मागण्यांत भाग घेवंक सुरू केल्या उपरांत आमी चड आनी चड मागूंक लागल्या. तशें आदल्या म्हयन्यांत घराचें गरजेचें काम मुगदलां देखून देवाक काळजान जावन अर्गां दिता. तशेंच परगांवांत वावर करच्या म्हज्या घोवाक आनी पुताकी ह्या मागण्या वरवीं मस्तूं बरेंपण तांच्या जिवितांत जालां. ह्या सर उपकारांक देवाक अर्गां पाठयता आनी डिवायन मर्सी मागण्याच्या समेस्त सांद्यांक देव बरें म्हूण म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाच्या तर्फेन मागता. थँक्यू जीजस अँड प्रेज यू जीजस. हालेलुया. जण एकले 5 बसवणी हांगा दिसली. जण एकले उसान म्हण ह्या वेळार जॉन चॅप्टर 14:26 पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां हे मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. जॉन चॅप्टर 16:13 सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. साम चॅप्टर 51:10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. झकारिया चॅप्टर 12:10 पण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वतलो. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 1:8 पण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले. तुमकां बळ मेळटले. प्रत्येक हांगासर 2 टेस्टिमनी आमी परतून आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हांव सुमिता मँगलोरतान उलयता आसा. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक कशी व्हरतां. गेल्या 2 हप्त्या पयले म्हजे दुवेक शेळ आनी कठीण ताप आसले. हांवें 2 फावटी डॉक्टराचे वखद हाडले आनी तिसरे फावटी ताका एंटीबायोटीक तांणी दिले. जाल्यार त्या दीस नायट ताका कठीण ताप आसले आनी हांव मस्त नर्वस जालें. काल करचें म्हूण कळना. हांवें राती 1 वरार ब्रदर प्रकाश कडेन मागूंक इंटेंशन धाडलें. तशेंच तांणी म्हाका 3 वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी ते हांव म्हज्या दुवेच्या माथ्या वयर हात दवरून हांव मागतली. वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतात तसले आनी म्हजे दुवेडे रिपीट करूंक सांगलें. तशेंच मागीर दुसरे दीस ताप ताजो रावलो. मस्तें उणोवपण जालें आनी ताका बरी भलायकी मेळ्ळी. म्हजे दुवेक आपटून गूण केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान आर्गां पाठयतां. तशेंच म्हजे दुवे पासत जेसू लागीं मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. Praise the Lord. I'm speaking from Udupi. Since the last 5 years, I was suffering from thyroid and was on high medication. I started praying through the Divine Mercy prayer group and I received the word of God. Psalm 32. O Lord my God, I cried to you for help and you have healed me. I started repeating this word of God, and by the grace of God, since last 2 tests done for my thyroid, the levels have come down and my medication has also been reduced. I thank God for this miracle done in my life, and I also like to thank Divine Mercy Prayer Group for strengthening the faith and renewing the spirit of prayer in us. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia. Alleluia. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमकां जाण एकल्याक म्हणटा की लूक चॅप्टर 12:25 लूक चॅप्टर 12:25 पळया. तुमच्या मध्ये कोण चिंता करून आपले हांव थोड्या वेळा पुणी चडोवंक सकात. पळया उतार पळया. तुमच्या मध्ये
कोणतरी एकलो चिंतून चिंतून तुमचे आवक एका मिनटाक म्हणी वाडोवंक सकात जाता गी आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत आमी चिंतून चिंतून कितले चिंतनारी आमचे आवक आमच्यान वाडोवंक जाता गी. अपुरबायची एक गजाल जावन आसा. पळया परतून म्हणटा सकात गी वर्स 6 तर इतले चिल्लर सांगत तुमचे वरवीं जायना जाल्यार हेर संगती विशयान तुमी कित्याक खंत करची. जेजू आपुरबायन आपल्या भुरग्यांक सांगता. पळया जेजू आपुरबायन शिकयता चिल्लर संगत जेजू मुखार चिल्लर संगत आवकाची गजाल चिल्लर कित्याक म्हणल्यार लाजारस मेलो. जेजून म्हणलें ये लाजारस भायर हांव तुका आवक दिता घे जावं फॉर 4 वर्सां घे जावं फॉर 5 वर्सां घे आमी नेणाव जाल्यार आवक जेजून परतून दिले लाजारसाक. पळय मागीर विधवेचो एकलोच पूत आसलो. जेजू म्हणूंक लागलो रावा तुमी उठ तुज्या आवय सांगता पाटी घरा वच सिमित्रेवीची तुवें गरज ना. हे सगळें जेजूक जाणा. म्हणजे आमी चिंताव ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सगळो जुनाचो म्हयनो खंत करची सण सोडा. कित्याक म्हणल्यार आपुरबायन देवाचे उतर म्हणटा 25 and 26 तुमच्या मदें कोण चिंता करन आपले आवक थोड्या वेळा पुणी सोडोवंक सकात. वर्स 6 तर इतले चिल्लर संगत तुमचे वरवीं जायना जाल्यार हेर संगती विशयान तुमी कित्याक खंत करची. वर्स 27 ती काठ फुलां कशी वाडटात पळया ती गोळानात वा सूत वळिनात तरी पूण सालमावराय पर्यंत सगळे आपल्या वैभवान तांतल्या एका फुला बरी नेसलो ना. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू आज आपुरबायन जेजू वापरीन म्हणटा गी ती फुलां पळया कितल्या सोबीत आसात. कोणीय तांकां कांय केअर करताली ना कितल्या सोबीत. आज तांकां जर इतल्या सोबीतकायेन म्हाका दवरूंक जाता जाल्यार ताच्यान की वर्ती तुमी जावन आसात. म्हज्या दोळ्या म्हाका ते मोलादीक जावन आसात. जॉन 15:16 तुमकां वेंचून काडला. त्या खातीर ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा देवाच्या दोळ्या मुखार आमी जणकले मोलादीक म्हणलें समजून घेवंक जाय. परतून पळया प्रवर्ब चॅप्टर 12 verse 25 खंत मनशाच्या काळजाचेर झाडाय घालता. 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 परतून म्हणया खंत मनशाच्या काळजाचेर झाडाय. परतून सांगता खंत मनशाच्या काळजाचेर झाडाय घालता. त्या खातीर जेजू म्हणटा जॉन 14:27 खंत करची सण सोडा. कित्याक म्हणटा उतर हांव तुमकां सांगता की जेजू आमचो कितलो मोग करता. देव आमचेर कितल्यो दया दाखोवन आसा ताची काकूत पळया. म्हज्या पुता खंत का आमी बेश्टे म्हण थोड्या जाणांनी कारण ना खंत काडून बसचे काले प्रॉब्लम. थोडे जाणां फोन केला म्हणटा ब्रदर कठीण टेंशन कठीण खंत की कंटिन्यू प्रॉब्लम कितें बाय प्रॉब्लम्स. कांयच ना ब्रदर म्हजें ना तशी काना. अरे ते सिंपल. आनी कितें प्रॉब्लम्स कांयच ना ब्रदर काल पांयांचे गांठेन दूख वयर येवंक सुरू जाला. सिंपल प्रॉब्लम्स. खंत एक ल्हानशें पांयांचे गांठेन दूख सुरू जालें खंतीन बुडचें काय इल्लेशें कितें बितींग प्रॉब्लम जालें अरे बाप रे रात आनी दीस न्हीद ना. इल्लोसो पूत लेट आयलो कितें टेंशन पूण आमी घेता तूं घेनाका म्हणल्यार तुजें काळीज आज तुज्या आज खंय तूं चिंतय थंय आसा. आज तुजे दिर्वे तुजो देव तुजे मागणे आयकता तुजो देव तुजे कश्टांत तुका बादचे वेलो तुजो देव तुजे सांगात आसरो तुजो देव. त्या देवाक तुजो आसरो करून घे आनी बस आनी उलय. आयसाया चॅप्टर 1 verse 18 पळय येया उलोवन पळोवया. देव म्हणटा येया उलोवन पळोवया. तसलो आमचो देव आसतना आमची खंत आज काळजाचे झाडाय घालता. हाय ब्लड प्रेशर हाय डायबिटीज कोलेस्ट्रॉल आनी कितें पिडा मानसिक पिडा रातची न्हीद पडना खंतीत बारी खंत आज पयस करा. परतून पळया प्रवर्ब चॅप्टर 1 verse 25 ह्या जुनाच्या म्हयन्यात खंतीतान तुमी पयस रावा. खंत म्हणलें देवसराचें काम जावन आसा. ताणें बेश्टे म्हणी आज सांगचें की देव कांय करना देवा लागीं कांय जायना. तुंच कर देवसार तुका फटयते आसता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या प्रत्येक जुनाच्या म्हयन्यात तो देव
तुमच्या सांगात आसा. जेजू बो आपूर बायन म्हणटा की पळया आज तुम्ही कित्याक खंत करतात. एक घडी एक मिनटाक तुमच्या हांव तुमच्या वाडोवंक जायना. तुम्ही बेश्टे म्हणी खंत करतात. देवाचे उतार म्हणटा. परतून पळया प्रवर्ब चॅप्टर 15 वर्स 13. संतोष बरीच काळीज मुकामळ परजळशे करता, पूण काळजांतली खंत आत्म्याचेर भार घालता. आत्म्याचेर भार घालता. काळजाची खंत आज आत्म्या दामोदर कितल्या पटी पळय मिसावचो न्ही ना टेन्शन कित्याक कळीत ना. म्हज्या मोगाचे न्हू तुमी चिंता हाका कितें स्टेजीर रावन मायकार बरें सांगता ना. म्हज्या मोगाचे न्हू पळया जेजून आमचे सगळे कश्ट ताणें ताचेर घेतला. आज जेजू सांगात रावा. जेजू लागी एक जावन रावा. कित्याक सगळे आमचे उण्यापण ताणें ताचेर घेतला. तो आमकां केदीं सोडूंक ना. त्या खातीर तो म्हणटा की आपूर बायन आमकां पळया 25 तुमचे मदें कोण चिंता कर आपल्या हांव थोड्याच वेळा पुणी सोडोंक सकात. कोणेय म्हणी आमी चिंतून चिंतून आमच्या आवक एक मिनटाक म्हणे वाडोवंक सकला गे ना. वाडयला जेजून मात्र. कोणाचे लाजरसचे विधवच्या पुताचे आनी कोणाचे मेल्ले जिवा केल्या तांचे आवक ते जेजून मात्र वाडयला. म्हज्या मोगाचे न्हू ताका मात्र साध्य आसा. ताका खातीर जेजूचे अर्थ हो गे म्हाका साध्य आसा. तुम्ही मुचे लागीं रावा. मुचे ते एक जावन रावा. तुम्ही खंडीत फळां बरी जातल्यात. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज विशेष रितीन आमी समजूंक जाय. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा त्या समेची काकूत कृपा आशिर्वादा बेसांवां आमी जाणेकलें जोडून घेवंक जाय. ताच्या स्पिरितान बरचे तर मागया आमचो हात उक्तो दवरया. म्हज्या फाटल्यान म्हणा सोम्या जेजू ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा तुका आमी अर्घा दिता. सोम्या जेजू ह्यो सगळो जुनाचो म्हयनो खंतीत तावन दुकान तावन हिराराय तावन बेजाराय तावन आमकां सुटका लाभय. जेजू मुच्या राया. जेजू मुच्या सोडवंदरा ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमकां आशीर्वादित कर. आयसीयूंत असल्यांक व्हेंटिलेटर असल्यांक मरणाच्या तणीर असल्यांक आज कोणाचे ऑपरेशन आज कोणाची एग्जाम आज कोण कामाच्या सोदनार आसात जण एकल्यांक तूं आशीर्वादित कर. सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां जण एकल्यांक तूं बर. हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमकां जण एकल्यांक आशीर्वाद आनी बेसांवांनी बर जेजू. सगळो जुनाचो म्हयनो आशीर्वाद जावं दी बेसांवाचो जावं दी. आतां गेले कामां पोवता पावूं दी. कश्टांत आमकां सुटका मेळूं दी. खंत आमचे तो नापयस जावं दी. खंत तुवें हाडूं नाय जेजू. खंत हाडलो देवसार हिराराय बेजाराय हस्कय हे सगळे ताची मांडवळी निर्फळ जावं दी. तुजी बेसांवां आमच्या जण एकल्याची देवणी होती म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्यो म्हयन्याचो पयलो शुक्रा सगळो जुनाचो म्हयनो देव तुमकां राखून व्हरूं दी. तुमच्या भुरग्यां वेळार राखून व्हरूं दी. तुमच्या कुटुंब आशिर्वादांनी भरूं दी. तुमी हाताखाली कामां पोवता पावूं दी. देव तुमकां सांगत रावूं दी. खंय गेल्यार तुमचो देव तुमच्या सांगात येवूं दी. मात्र न्ही तो पवित्र आत्मो बुजवणदार तुमकां जण एकला शिकोवन दी म्हणून आमी मागता. तशेंच आज शुक्रारचो दीस जावन आसल्या कारणा खातीर शुक्रार सांजेर 7:30 ते 9:30 वरां पर्यंत वॉर्लम चर्च मलाड हांवें एनावन्स करत आसलो. आज सांजेर 7:30 ते 9:30 अर्घा वांकणी विशेष रितीचें आराधन आज आनी फाल्यां भुरग्यां खातीर मागणें आसतलें. पिडेस्तां खातीर मागणें आसतलें. कुटुंबादार विशेष रितीन आमी सर्त आराधनान मागणें करतात. सुखाय नासतना जण एकली खंय कुशीन आसा म्हयन्याचो पयलो शुक्रार विशेष आराधनान आमी जण एकले भाग घेवया. आनी सांजेर आमी 7:30 ते 9:30 ऑर्लाम चर्च मलाड जण एकले आमी त्या सुवातेर मेळया. आमेन. परत म्हज्या मोगाचे न्हू 4 टेस्टिमनी आमी आयकवया. तशेंच आयताराचो फेंतेकोस्ताचो लायव्ह मागणें 3 ते 4 सुखाय नासतना तुमी जण एकल्यांनी भाग घेवंक जाय. आमेन. म्हजें नांव रेश्मा दुबायतान. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी म्हजी 3 टेस्टामनी दिवंक आशेतां.
1.5 वर्सांतल्यान म्हाका सेरीक सोदून आसली, पूण खंयची सेरीक म्हाका समाकाट जावं नासली. अशें आसतना म्हाका डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाचें लिंक मेळ्ळें आनी हांव यूथ प्रेयर ग्रुपाक जॉयन जाली आनी प्रेयर ग्रुपाक म्हजें पेटिशन धाडलें. अचानक म्हणल्यार बरी ऑगस्ट म्हयन्यांत एक सेरीक आयली आनी सप्टेंबराच्या 2 तारखेर आमी एकामेकां मेळिल्ल्या आनी आतां मेयाच्या 8 तारखेर म्हजें काजार फिक्स जालां. जेजूक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. दुसरें, म्हजो डॅडी साबार वर्सांतावन आमल पियोनाक वळख जाल्लो आनी एक दीस डॅडीचें हेल्थ इतलें पाड जालें की डॅडीक एडमीट करचें पडलें आनी डॉक्टर्सांनी म्हज्या डॅडीक इतलें समजयलें की आनी आज म्हजो डॅडी 4 म्हयने जाले येदोळ मुसोर आमल पियोनाक वचूना. जेजून येते व्हडलें अर्जाप केल्ल्या खातीर हांव जेजूक अर्गां दितां. तिसरें जावन आसा, म्हजो भाव MBA शिकाप जावन आपल्या कामा खातीर ट्राय करनासलो, पूण कोवीड आयल्ल्या वरवीं ताका खंयचेंय काम मेळूं नासलें आनी अशें आसतना तो ट्राय करनूच आसलो कामाक आनी एक दीस ताका बरें काम फावो जालें. हे 3 अजापां जेजून म्हज्या जिवितांत केल्ल्या खातीर Hello. I would like to give not only one but 4 testimonies of my family members and closed ones. My cousin met with an accident and badly injured his left leg, leading to blood clot which hampered his normal walking and which caused him, he started limping. One day he came home to show it to mom, and coincidentally, he came right before the 3 p.m. prayer, and mom and he prayed together. Mom recited the word of God that Brother Prakash and team gave. And the next day it would sound untrue, but it is what it is. And his leg healed miraculously. He is now doing great with God's grace. Then my another cousin Renuka was facing issues at her office. The managers there were giving her a very tough time. They tried multiple times to shift her working location to trouble her so that she resigns the job. We then messaged the team on WhatsApp and they gave us word of God. Mom recited it regularly with complete trust. And it happened that they decided to assign her to an office which is very close by to her house. It's all God's love and blessings. One of my dad's friend was about to lose his job. Mom recited the word of God given on WhatsApp, and with God's grace, he's still working in the same company. My dad too wasn't well since a month. Mom repeated the word of God, and he's doing good since then. All thanks to our Jesus, all praise to him. May God bless all with love, care and happiness as he has showered my family and closed ones. Praise the Lord. Hallelujah. म्हाका सुमार 8 म्हयन्यातून पोटान दूख आसली. कितले वखद केल्यार सामा जावंक ना. हांव कदाल डिवायन मर्सी कोंकणी रिट्रीट आयकूंक सुरू केल्या उपरांत म्हाकाच गोतून येतल्या बरी 2 म्हयन्या भितर म्हजें पोटान दूख कंप्लीट गूण जालां. आतां 4 म्हयन्यातून कसलीच पोटान दूख म्हाका ना. म्हाका गूण केल्या धन्या देवा काळजांत हांव उपकार बावडटा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हॅलो, हांव म्हागेले चेड्याले आनी म्हागेले साक्ष दिवंक हांव आशा येता. कसलें म्हणल्यार म्हाका 18 वर्सांसून म्हाजी मायग्रेन पोंडेलेसाचें हें आसलेलें तकली दूख फडफड आनी म्हाका एक हात दुखा आसलेलो, खूब दुखा आसलेलो. तर म्हाका म्हागेल्या देरान हे TN मर्सीच्या प्रेयराक म्हाका धाडून दिलेलें. तें सदां मागून आसलेलें 3 वरांचें आनी रात्रीचें मागणें. तूं म्हाका धन्या जेजून म्हाका आपणून म्हाका बरें केलां. आनी तशें म्हाजें चेड्यालें ताका 3.5 वर्सां आसून ताका एक फोडी जाल्ली. ती फोडी डॉक्टरा दाखयल्यार बी कितले वखदां केल्यार बी वचूं नासली. ती मागीर डॉक्टरान सांगलें ताका ऑपरेशन करता म्हणून. मागीर हांवें जेजू कडेन मागलें, धन्या जेजू कडेन. ताणें म्हाका संपूर्ण बरें केलां ताका आपणून. हांव धन्या जेजूक अर्गां दितां आनी होगलाप दितां. आनी तशें प्रकाश ब्रदराक आनी तेजे टिमाक हांव काळजांसून अर्गां दितां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.